हो प्रोग्राम कोस्टल डिपार्टमेंटान घडून हाडलेलो आसा. हांव डिपार्टमेंटाचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या मार्ना पंचायती तर्फे कित्याक आमकां तेंच्यांनी इन्वायट केलें. खरेंच बरें दिसलें की एवरी डिपार्टमेंट ऑफ द गव्हर्मेंट आयज जे आयलंड आसा, वन ऑफ द आयलंड आमचे शिवोलेन अराउंड 3 ते 4 आसा न्हू सर. या सो डिपार्टमेंटान एक एमएचएन आयडेंटिफाय केल्ले आसा. सो खरेंच तोखणाय करता डिपार्टमेंटाची की हे आता राखून दवरपाची गरज आसा कित्याक एन्करेजमेंट वाडत आसा. सो तुम्ही पळोवंक शकता की थोडो कचरोय दिसता. सो आमी हे राखपाची गरज आसा कित्याक लोक हांगा शेल्स काडपाक येता बट ते थ्रो द बॅग्स देर ओनली. सो आमी ही प्रिजर्व करपाची गरज आसा कित्याक फुडल्या जनरेशनाक हे दाखोवपाक जाय की बाबा की हे फाटल्या जनरेशन जे आमकां दिल्ले आसा ते आमी फुडल्या जनरेशनच्या हातीन दिवपाक जाय. सो हांव मागता कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन की हे तुम्ही बरे तरेन राखचे आणि जी रिमेनिंग आयलंड्स आहा आमची अशीच तुम्ही प्रोटेक्ट करची. All present here on the occasion of flag hoisting in view of 77th Republic Day celebration ahead. Today's visit is a special significance as it reflects our collective commitment towards national security. As we hold the opportunity to organize today's flag hoisting as per the directives from the Ministry of Home Affairs, Bharat has a long coastline with several inhabited and uninhabited islands and rocks. MHA have identified certain locations in Goa, like which comes under the jurisdiction of Harbour Police Station, Talpona Coastal Police Station, Sholim Coastal Police Station, and in Sholim Coastal Police Station area, this is only one island which has been notified as island by the MHA. The motive behind the flag hoisting at an island is to ensure the security of this isolated place by different agencies who have come together today, such as Coast Guard, Navy, Forest, COB, Fisheries, and other stakeholders, even the administrative departments. Likewise, Goa Police, like we Coastal Police, we usually do visit these islands while performing patrolling and maintain the security and coordination along with the local population in coordination with the local people like fishermen community and other people who are in the waters. Indeed, I have first time like visited through the scenic beauty and saw like this island is located at the mouth of the river Shapara, and strategically it is important like in point of view security, in perspective like no intrusion or any illegal activities happens in this area. बट हेचे रिजन मागीर कळोन चुकलें की हे रिजन आयज जे फ्लॅग हॉस्टिंग केला ते म्हणजे आमी हे आयलंड आयज आमचे आयलंड ते एमएचएन आयडेंटिफाय केल्ले आसा. तेजे रिजन की हे आयलंड आमी प्रोटेक्ट करपाची गरज आसा. जशें म्हाका हांव शिवोलकारूच आनी आमी जाणा की हायलंडार आमी हांगा सगळे आमचे चायल्डहूड काडलेले आसा की आमचे फूल भुरगेपण हांगाच गेल्ले आसा. सो हेचो व्हॅल्यू आमकां खबर आसा, शिवोलकारांक खबर आसा. आनी आयज ह्या माध्यमांच्यान आयज म्हाका दिसता जगभर आमच्या हे आयलंड आमचे आयडेंटिफाय जाल्ले आसा. ही बरी गोष्ट आयज कळटली की शिवोलची ब्युटी ही आमच्या आख्खे इंडियाभर आयज कळटले. आनी हेजे रिजन हांव एमएचएक हांव थँक्यू म्हणटा. आमकां आयज हो आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या हे फ्लॅग हॉस्टिंग करपाक हांगा. तशेंच आयज आमचे बरोबर आमचे सगळे स्कुलाचे यूथ आसा तांकां हांव हे मागता की तेंचे कडेन जशें शितकांत सरान सांगलें की हे राखपाची गरज आसा. आयज ते हे भुरगे आयज म्हाका दिसता फर्स्ट टायम आयले आसा की हांव स्वताच पयलीं फावट आयलो आसा हांगा. आनी आतां कळोन चुकलें इतलें ब्युटिफाय आयलंड आमगे पयलीं पयसच्यान पळयताले
आयज आमी रायट सेंटर ऑफ द आयलंड उबे आसा, फ्लॅग होस्टिंग केलो आसा. हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या युथांक या जनरेशनाक की आमकां गरज आसा आयलंड प्रोटेक्ट करपाचें. तुमकां खबर आसा की आयज काल कितलेशे इश्यू चलता इन रिगार्ड्स टू एन्क्रोचमेंट म्हण आयलंडाचे आनी इलिगल एक्टिविटीज चलता. सो हे मॉनिटर करपाची गरज आसा. पण आमकां खात्री आसा की जशे शितांगा सरा आसले ऑफिसर आमच्या वांगडा आसा की आमी सदांच सेफ आसतले आनी आमची सोसायटी सेफ आसतली, आमचो गांवूय सेफ आसतलो. हांव थँक्यू म्हणटा सितांगा सर की आमकां या शिवळकरांक तूं आमकां प्रोटेक्शन दिल्ल्या बद्दल, आमच्या आयलंड प्रोटेक्ट केल्ल्या बद्दल. आनी ह्या रिजन ह्या माध्यमांच्यान आमी एक मेसेज पावयता शिवळकारां शिवळच्या भायल्याच्या इंडिया करता की ही आयलंडां ज्या ज्या ठिकाणी इंडियेक कचरो आसा ती आमकां प्रोटेक्ट करपाची गरज आसा. आनी आमी सगळ्यांनी फुडें सरून सगळ्यांचे कंट्रिब्युशन आसूंक जाय. अशें न्हू की एक डिपार्टमेंटार डिपेंड रावन जशें कितें हें आमचे स्वताचे घर सजमून आमी आयलंड राखपाची गरज आसा. आनी इतलें एन्श्योर करूंक जाय की हांगा कसली इल्लिगल एक्टिविटी जावंक दिवंक ना. जर तुमकां कितें दिसता की हांगा अशें चलता जाल्यार तुमी प्लीज आमचे कोस्टल ऑफिसान वचपाचे डिपार्टमेंटान या तेंकां नजरे हाडून दिवपाची गरज आसा. आनी तशेंच आमची नजर आसतली हांगा. आनी आमी एश्योर करता सर की आमी हे आयलंड आमी राखतले म्हणून. तशें आमच्या युथांक रिक्वेस्ट करता तेंचे राखपाची गरज आसा.